त्यो फिजिबल आसा काय ना हे तू खास करून ते तुमचे जे मंत्री आसात जावं आमचे जे IIT विशयी जे कोण तज्ञ आसात तुझे जमनी जाताय जेणे करून तू हांगसर 10 बांगडे सुद्धा जमीन घेतल्या म्हणटा ते आम्ही आयकलां ती जमीन जाताय खंय फिजिबल जाताले पळय तुजी स्वताची जमीन IIT जाताले पळय खंय घेतले थंय जावं तुजे कडेन जमीन आसतली तू लोकांचे जे कष्टकरी समाजाचे लोक आसात त्या जमनीचेर वचूं नाका जावं आज अशी परिस्थिती आसा गोंयांत रावतलो जाल्यार गोंयकारांक जागा ना ज्यो कोमलजातीच्यो जमनी आसात त्यो गोंयकारां खातीर लोकांनी प्रिजर्व करून दवरलेल्यो आसा त्यो जमनी तांकां जे बहुजन समाजाचे लोक आसात जावं निडी कोण गोंयकार आसा तांकां त्यो दिवपाक प्रोविजन कर त्यो जमनी तुमी मूळसूट ग्रॅब करपाची भाशा करूं नाका आनी जी IIT म्हणटा ती फिजिबल जाता जाल्यार विचार कर लोकांक सांग प्रत्येक पंचायतीन वच मोठे मतदारसंघातले तशेंच पिरोळ मतदारसंघातले जावं फोंडे म्हालांतले सगळे पंचायतींनी वच ती IIT जर फिजिबल जाता जाल्यार